वाजीव लँडेस मंचावरती तसेच आमच्या सगळ्या कर्मचारी वर्गावरती तुमचं सगळ्यांचे स्वागत करता योकार देता तुमच्या घराचे. आणि ज्या कार्याखातीर ज्या गजाली खातीर आज आम्ही हांगा मेळ्ळ्या ती गजालीची एक बरी सुरवात पहिलीच जाल्या, पण हांगच्यान आनी बरी सुरवात जातली अशें हांव आवडटा. एकूच तुमकां सांगपाचें अशें दिसता एक संतान गोस्वामी तुळजीदास हांणी म्हळां, जिमे बिने जल खरे रहे ना सकोई कोटी भांति करे कोई करे उपाय. म्हणल्यार नदी न्हय न्हयेक पावपाक पसून एका जमनीची गरज लागता, तशेंच मनशाक सुद्दां आपलें जिवन जगपा खातीर एका नादाची गरज लागता, एका आदाराची गरज लागता. आनी हो आदार म्हणल्यार एक नाद एक छंद. हो छंद सगळ्यांनी जोपासपाक जाय आनी तो आपल्या कडेन आसता तो खंयचो आपल्याक खंयची आवड आसा खंयची कला आपल्या कडेन आसा ती पळोवपाक जाय आनी मुखार चलपाक जाय. जाका खेळपाची इत्सा आसा ताणें खेळपाक जाय, जाका गावपाची इत्सा आसा ताणें गावपाक जाय, अश्यो जायत्यो कला आसा ज्यो आपल्याक जोपासपाक जाय. ह्यो खूब गरजेच्यो. ह्यो जर अजून मेरेन तुमी भुरग्यांनी अजून सुरू केल्ल्यो जर नासत जाल्यार म्हाका दिसता आज टॉच रन आमच्यान जो सुरू जाला टॉच रॅली तातूंतल्यान जो उजवाड पणजळीत जाला ह्या मैदानाचेर तो तुमच्या काळजांनी आनी तुमच्या तकले भितर तुमच्या मेंदा भितर तो येतलो तो पणजळीत जातलो. आनी तुमी नाद एक छंद खेळाचो म्हणात किंवा कसलोय छंद आनी मुखेल म्हणून खेळाचो छंद, कित्याक खेळ एक असो छंद आसा जो छंद तुमकां मानसीक तशेंच शारिरीक स्वास्थ्य दिता. हो छंद सगळ्यांत श्रेश्ठ छंद. हो छंद